लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेसवोर 7 वोळ 31 ते 35। कोणाक म्हूण हे पिणकेच्या मनशाक हांवें सोर करची, ती कोणा सारकी? मैदानार बसून रावलोल्या भुरग्यां सारकी ती। आपआपल्या खेळा पंगडाच्या वांगड्यांक ती अशें उलो करतात। आमी तुमकां नाचपाच्या संगितान वेणूचेर वाजयलीं, पूण तुमी नाचलीं नात। आमी तुमकां विलापाचीं गितां गायलीं, पूण तुमी रोडलीं नात। तो जुआंव बावतीस जेवण खाण चाखीनासतना आनी सोरो पियेनासतना आयलो, आनी तुमी म्हणटात ताचेर देंवचार बसला। मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो, आनी तुमी म्हणटात हो आसा पोत्यो आनी बेबदो, दोन व्हलचलदारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट। तरी देवाची जाणवाय वळखूंक तिचीं भुरगीं तिका साक्षी दितात। देवाचें उतर हें, देवाचो व्हड उपकार।